माडेल, मुगोळे, सोलिया, मिराबाग आणि आता जे पंटेमळ आसा हेही लोकांनी जो 280 करोडाचो बंधार जो आसा जुवारी नदीचेर तो येता तेका ओपोज केल्लो आसा। आयज जे राम मंदिर आसा पंटेमळा ह्या भागाक ते राम मंदिराक जे पंटेमळाचे जे ग्रामस्थ तेंचे भितर मिटींग जाली आणि ह्या मिटींगेक जे काउन्सिलर आसात जे प्रदीप नायक तसे टॉनी फेर्नांडीस हे हांगा उपस्थित आसलेले आणि त्यांची उपस्थिती खंय तरी लोकांनी मिटींग घेतली आणि तेणी सांगलेले आसा की जो बंधारो जो येता तो आमकां नाकाच, आमी ताजो घोर विरोध करतात आणि हो समज बंधार येयलो जाल्यार खंय तरी जे गांव आसा तांकां ते डेंजरस आसा, त्या खातीर लोकांक नाका जाल्यार तांकांय नाका आणि हेजे पयलीं तांकां जे प्रपोजल येयल्लें तेन्ना ताका तेणी एनओसी दिवना आसलेली अशें तेणी म्हणलेलें आसा। आणि आतां खंय तरी सगळे जे जुवारी न्हंयचे देगेर जे गांव आसा ते सगळ्या गांवांनी ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज केल्लो आसा आणि हे जे लोक आसा तेंचे म्हणणें आसा आता 1 वर्स जालें हो बंधाऱ्याक लागून काम चालू केल्लें आसा, जो पंप हाऊस बांदपाक चालू केल्लें आसा आणि हेजे सगळे प्रोसेस चालू आसा, तरी सुद्दां ते प्रेजेंटेशन दाखोवपाक जाय आसलेलें ते अजून पर्यंत दाखयनात आणि कितें जातलें हेजी अजून पर्यंत तांकां म्हायती दिवना। सो त्या खातीर हे जे लोक आसात जे सावड्डे तशेंच कुडचडे मतदारसंघाचे जे हे बंधारे जे तेकोन रावपी लोक आसा तेंचो हे बंधाऱ्याक सारको ओपोज आसा।